हॅलो गायज, आयज हांव माणक्यो भरलेले करता. आतां हे माणक्यो हांवें धुला. आतां हेजी वयली स्कीन काडून हांव क्लीन करता आनी मागीर तुमकां प्रिपरेशन दाखयता. म्हाजी आतां हांवें सगळे माणक्यो क्लीन केले. आतां हांव हांकां कट करता, स्टफिंग करपाक भितर. हांकां बारीक बारीक कापता, कित्याक ते भितर स्टफिंग करपाक मेळटा. आतां माणक्यो भरपाक मसालो तयार करया. आतां हे लसूण जे हांवें धाडिल्ले पात्रांत, चड भाजपाक नाका. आतां घालपाक कांदो, ताका मातसो भाजून. आतां घालता हांव माणक्याची तकली जी हांवें भरपाक लागून भितर बारीक कापून दवरला. मातशें भाजूया. इल्लीशी हळद घालया. आतां आमी हेजेर घालया रेचार मसालो, जो हांवें घरांत तयार केला. हो रेचार मसालो, 2 स्पून. आतां बरो मिक्स करपाचो, मातसो भाजपाचो, मातसो वगत दवरपाचो. तितून इल्लोसो उदक घालया. इल्लोसो मीठ घालया. आतां हो भाजलो. आतां ताका मातसो थंड जावपाक गॅस बंद करून दवरता, मागीर भरपाक स्टार्ट करता. आतां हांव हितून मसालो जो हांवें केला रेचार मसालो, ताका आतां स्टफ करता भितर भरता. आतां ताका अशें हें बंद करया. आनी तेजे जो रवो किंवा ब्रेड, रवो किंवा ब्रेड क्रम्स लावपा जाता भाजपाक. आतां ह्यो माणक्यो हांवें भरले आनी ताका आतां फ्राय करपाक स्टार्ट करया. तवो गरम जाला. आतां तेजे तेल भरलें मातशें. फ्राय करया. पयली जे माणक्यो आसा न्हू, रोकडेच वयर येता, फुटफुट्टा. ताका मातशें काडी आसा पळय, ती अशें अशी करून मातशें होल्ड करपाचें आनी स्लो गॅसीर दवरून हाका भाजपाचें. ताका मातशें परतोवया आनी स्लो गॅसीर दवरपाचें. फास्ट गॅसीर दवरल्यार तें मागीर जळोन वयतलें, चड करपतलें. आनी मसालो जो भितर घातलेलो आसा भरला, तो ऑलरेडी हांवें भाजला. पत्तो घालूंक ना, पत्त्याका भाजपाक आनी 1-5 मिनटां दवरया. गायज, हें जालें म्हाजें माणक्यो स्टफ रेचार मसालो. सो तुमकां कशें आवडलें म्हाजो रेचार माणक्यो भरलेलो, भरलेले माणक्यो, ते तुमी म्हाका कमेंटाचेर सांगचे. आनी म्हाजो व्हिडियो आनी म्हाजो युट्यूब जो आसा कुकिंगाचो, तो तुमी लायक, शेअर, कमेंट करचे आनी तुमच्या सगळ्या फ्रेंडां कडेन शेअर करचे. आनी तुमचे कडेन जर आनीकूय कितें आयडियाज आसा माणक्यांचे, कितें भरून करपाक जाय, जाल्यार तुमी म्हाका आयडियाज कमेंटाचेर दिवचे. थँक्यू.